बोमोगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. सर्व कर्मेलीत याजकांच्या नावी मोगासो प्रणाम. आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरणाक मोगासो स्वागत. मार्चची 20 तारीख प्राचीन काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी म्हणजे मार्चच्या 20 तारखेर जेजूची सा मेरी ॲन हिचो उडास आमी काडटा. सेंट मेरी ॲन ऑफ जीजस. आपणाच्या ल्हानपणांतूच सा मेरी ॲन जेजूक तशेंच देवाच्या पोरजेक लागशिली जावन जियेली. 8 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणी जावन सा मेरी ॲन ऑक्टोबरच्या 31 तारखेर 1618 या वर्सा इक्वादोरांत जल्मली. क्विटो म्हणच्या एका शहरांत. आणि त्या काळार हे शहर आणि राष्ट्र स्पेन गांवच्या हाताखाल आसले. सा मेरी ॲन फ्रांसिस्कन सेक्युलर मेळाक सरवता आणि मागणे आणि प्राचितांत आपणाचो वेळ करसिता. घरात रावून असल्यो कुरण्यो आदारता आणि आवय बापायक आदार दिता. मिसाक आणि हेरांक कुमोक करच्याक भायर गेल्लें सोडल्यार दुसऱ्या खंयच्याच कारणा खातीर सा मेरी ॲन घरांतून भायर गेल्लेंच ना. क्विटोंत ती एक क्लिनीक ओपन करता. तशेंच थंयसर आसल्या आफ्रिका गांवच्यांक एक इस्कॉल सुरवात. गांवांत एक संक्रामीक रोग पासारूंक सुरू जाता आसतना प्लेग म्हणटा आमी पिडेस्तांक ती शुश्रूषा दिता, तांची साखरी करता. आनी अखेरेक त्याच पिडेक लागून मेच्या 20 तारखेर 1645 या वर्सा इक्वादोरांत ती अंतरता. इक्वादोरांतून सांत म्हणून परगटलेली ही पयली सांतीण जावन आसा. पापा पियूस 12व्यान तिका 1950 इसवेंत सांतीण म्हणून पासारलेलें जावन आसा. जेजूच्या सा मेरी ॲन आमा पासत विनंती कर. तर आता देवाचे उतर नियाळ करचे खातीर आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन कंसोवया. त्या पयलें पवित्र त्रित्वेक उलो मारुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तर आता आईच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी घेवया. त्या मुखांतर देवाचो संदेश कितें म्हणून जाणा जावंक प्रयत्न करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 9 तावन 14. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक पोवटी 2 जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजीव आनी एकलो सुंकागार. फारिजीव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो.
देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रोद्वारी न्हय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगतां, हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटीं गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो, आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाचेर नियाळ करच्या पयलें 1-2 संगती. पळया, आज आमी प्राचीन काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो सोनवार समरंभतांव, म्हणजे सादारण अर्दो करेजमो जालो. आनी ह्या अर्द्या करेजमांत आमी ह्या करेजमांत करच्यो आत्मीक तशें दयाळ्याच्यो करण्यो कश्यो आसूंक जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां हर एका दिसा शिकयतालें. आमी कळीत ना तुमी कितलें हाचे विशयी चिंतलां म्हणून. पूण आतां हांवें सांगिल्ले उपरांत तुमी फाटल्या दिसाची, फाटल्या हप्त्याची वाचपां मोतीक हाडलीं जाल्यार हर एका दिसा म्हणले परी कसो आमचो उपास आसचे, कसलें आमचें दान धर्म जायचे, आमी कित्याक पातकी जिणी सांडिचे, कित्याक देवा सरशी येचे, आमचें मागणें कशें आसचें, हें सक्कड एका दिसा फाटल्यान आनी एका दिसा म्हणले परी आमकां देवाचें उतर शिकयतालें. वैगी न्ही, आमच्यो आत्मीक आनी लौकीक करण्यो ह्या करेजमांत खंयच्या रितीर आसचे. आज जाल्यार पळया, मागणें कशें आसचें गी म्हणून देवाचें उतर आमकां म्हणा लागलें. आतां अशें देवाच्या उतरान सांगलेले प्रमाणे आमी तयाराय करन आतां सुमयाचो पाशांव नियाळूंक आमी मुखार वेतांव. त्या देखून येवच्या सोमारातावन आमी प्राचीन काळाचो करेजमाचो दुसरो भाग सुरू करता. आनी ह्या दुसऱ्या भागांत आमी सडताव वांजेलाचेरच नियाळ करतले. हांव कित्याक म्हळ्यार जेजूचो पाशांव सुरू जाता. पाशांव म्हळ्यार गेत्सेमनी मळ्यांत घडलेल्यो संगती न्हय, पूण ताच्या पयलें कशें जेजूचो पाशांव सुरू जाता तें आमी पळयतले. तुमी चुकोवचो न्हय, हर एका दिसाचो नियाळ फॉलो करूंक आसा. समजलें गी? आज म्हणसर करेजमाचो पयलो भाग, आनी ह्या भागांत आमच्यो आत्मीक तशेंच लौकीक करण्यो ह्या करेजमांत कशें आसचे आसल्यो, कशें पास्काच्या पेस्ताक आमी तयाराय करची, ह्या विशयींत आमचे लागीं
देवाचें उतर उलयतालें. आनी आतां सोमारात आमी करिस्माचो दुसरो भाग सुरू करता आनी त्या दुसऱ्या भागांत सुमयाचो पाशांव आमी नियाळटले. ते जनरल विशय. आतां आईच्या वाचपाक आमी येवया. भोवन आनी भयणीनो, आईच्या वाचपांत एकलो फारिजेव मागणें करूंक गेलो आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव गर्वान बरोवन मागणें करी लागलो आनी आपणाचीच बडाई कोच्चूंक लागलो. सुंकागार आपणे केल्ल्या चुकी खातीर सुमेलाकचें बोगसणें मागूंक लागलो. आनी जेजू म्हणटा सुंकागाराचें मागणें देवाक चड मानवलें म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या समाजेंत आमी पळयल्या जाल्यार 2 नमुनेचे व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटा. एक नमुनेचो व्यक्ती ह्या फारिजेवा भाशेन, आयच्या वांजनांतल्या फारिजेवा भाशेन. आनी तो अशें म्हणटा की देवा पळय, म्हाका पळय, म्हाका पळय, हांव दुसऱ्या बरी न्ही, हांव ताचे बरी न्ही, तिचे बरी न्ही, हांव वेगळोच. हांव तुजे खातीर जायतें करतां, मिसाक वेता, तेर्स म्हणटा, तुजें उतर वाचता, नवेनाक वेता, रेतिऱ्यो सुकयना, करना गे हांव करता. एक नमुनेचो मनीस. आनी एक नमुनेचो मनीस आसा, हांव खंयच्याकी प्रयोजनाक पडनातलो मनीस, म्हज्यान कांय करूंक जायना, युजलेस. नेगेटिव्ह चिंतपाचो मनीस. एकलो आपणा विशयंतच वडपण लेखतलो आनी एकलो आपणा विशयंतच बारीक खीळ मट्टाचें चिंतापो आसचो. लो सेल्फ कॉन्फिडन्स. आतां आमी खंय आसा म्हूण पळयलें जाल्यार थोडे पयल्या वर्गाच्या मनशाक त्या वर्गान आसात जाल्यार हेर थोडे दुसऱ्या वर्गाच्या त्या पंगडा. सोदून काडा तुमी खंयच्या वर्गाक सर्वतात गे म्हूण. हाय सेल्फ कॉन्फिडन्स गी, लो सेल्फ कॉन्फिडन्स गी म्हूण. भाऊन आनी भयणीनो, एखाद्या वेळा आमी ह्या फारिजेवा भाशेन वा आपणाचीच बाडाई कोचिल्ल्या त्या मनशाच्या पंगडान आसाव जाल्यार आमी वाट चुकल्या म्हूण जालें. पळया, जेजून ही ओपार कोणाक सांगली? आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून, म्हणजे आपूण सांत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जायते फावटी जेजून ओपारी सगळ्यांक सांगल्यो, पूण हांगासर ही ओपार कोणाक सांगल्या? थोड्यांक मात्र. आनी कोण ते थोडे? आपूण भाग्यवंतू, आपूण सांत म्हूण चिंतून हेरां खासाक प्रयोजनाक पडुल्ली, हेरां सकड पातकी, हेरां सकड येमकोणाक वेची म्हूण चिंतून तांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जेजून सांगलें. पूण आखरेक जेजू म्हणटा तो आनी एकलो देवाक मानवलो ना. कोण आनी एकलो? तो होत्तो फारिजेव. आपूण भाग्यवंत म्हूण चिंतलो पळय, तो देवाक मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका वर्तो करतलो. भाऊन आनी भयणीनो, हांकार देवाक मानवना. केदींकच मानवना. पेद्रू आपणे बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 5 थंय म्हणटा पळया,
तुम्ही सुमेस्त लानविकाय पांगोरनू एकामेकाचे सेवक जाया. ही असताना आम्ही वोल पांगोरता न्ही, आम्ही बरें वस्तूर न्हेसता न्ही, आनी आमच्या कुडीक सोबाय हाडटा. तशेंच पेद्रू म्हणटा लानविकाय पांगोरनू एकामेकाचे सेवक जाया. लानविकायेन चला, लानविकाय नेसा. कित्या पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकार्यांक पयस करता, खालत्यांक आपली दया दाखयता. पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेर तावन आखेर म्हणसर दृश्टांत हाका आसात. हंकार्यांक तो पयस करता, खालत्यांक आपली दया दाखयता. त्या देखून मग भोवन आनी भयणो, एखाद्या वेळा आमी आमचे थंय हंकार इल्लो चड आसा जाल्यार आमी बेगीनच पुग्या बरी पुगताव जाल्यार, आमचीच बडाय उलयताव जाल्यार, आनी हेरां खंयच्याकच प्रयोजनाक पडुल्ली म्हूण लेखताव जाल्यार आमी आसताव न्हू आमचें ट्रॅक बदलिचें. लानविकायेच्यो करण्यो आदारिचे, एक्ट्स ऑफ ह्युमिलिटी. थोडे फावटी म्हाका सक्कड कळीत आसा म्हणून उलोवंक मोन जाता जाल्यार तोंड धांपून बसोचें. घरा येजमानच काम करता जाल्यार हांवें आसताव न्हू जावं पुरो आयदनां धुवचीं गी, घर झाडचें गी, झाडांक उदक घालचें गी, काम करीचें. सक्कडांनी म्हजेंच सांगलें उतर आयकचें म्हूण हांव चिंता जाल्यार आसताव न्हू दुसऱ्यांची सलाह सुचना घेवंक हांवें मुखार वचोचें. थोड्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो. आसताव न्हू एखाद्या वेळा तूं हंकाराचें पातक तुका दोसता जाल्यार कॉन्क्रिटली तुवें ल्हान जावंक प्रयत्न करीचे, नातर कश्ट आसात. चड पुग्या बरी पुगलम जाल्यार तुमकां कळीत आसा मागीर वारें भरल्यार कितें जाता गे म्हणून. तशें जावचें नाका. देवाचें पुतर आज आमकां जागयता. हांवें म्हळें आनी एका रितीचो वर्ग आसा तो चिंता की आपूण खासा की प्रयोजनाक पडुल्लो मनीस, युजलेस, म्हज्यान कांय करूंक जायना. एकलो चिंता आपणा वरवीं सगळें करूंक जाता, आपुणूच देव म्हणून. हांगा आनी एकलो चिंता म्हज्यान कांय करूंक जायना, हांव एकलो युजलेस मनीस. हेय बरें न्ही म्हाका भोवन आनी भयणीनो, हेय बरें न्ही. कितें गे म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां थोड्यांनी सांगलां आसतलें कांय एक चूक केल्ल्या वेळार वा कांय मिस्टेक केल्ल्या वेळार तूं काल सायबा तुका तकली सोमानांगी, केदाळा पळयल्यार मिस्टेक, तूं एक युजलेस मनीस. असले थोडे नेगेटिव्ह कमेंट्स आयकून कितें जालां गे म्हळ्यार आमचे थंय असलें चिंताप रुता जालां. थोडे फावटी हाका आवय बापूय कारणां आसात. थोडे फावटी दोगा तिगा भुरगीं आसतना एक भुरगें शिकपांत तांतू हुशार आसता आनी एक भुरगें आसना. तेन्ना कितें करता आवय बापूय त्या हुशार आसच्या भुरग्याक कंपेर करून पळय तुजो धाकटो पळय तें अण्ण आयला, तुजें बाय पळय तशें करता अशें करता, तुका कांय करूंक जायना, तूं एकलो युजलेस मनीस. हेरांक कंपेर करून एका मनशाक आमी तूं बरो न्ही, तुजे लागीं तें सकत ना, हें ना म्हणून आमी तांकां सकयल घालता. आनी अशें कितें जाता तांचे थंय असलें एक चिंता येता की आपूण खंयच्याकी प्रयोजनाक पडुल्लो मनीस म्हूण, प्रयोजनाक पडनातलो मनीस म्हूण. भावा आनी भयणी, तुजें वर्थ म्हणजे तुजें गन न्हय दुसऱ्यांनी सांगच्या उतराचेर हुंदोन आसा. बगाळ तूं देवाचो पूत, तूं देवाचें दूत हाचेर हुंदोन आसा. त्या देखून म्हगेल्या भोवन आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी कोणाकी दुसऱ्यांक कंपेर करून तूं तसो हूं असो म्हूण सांगूंक नजो. दुसऱ्यान
कोणाकी आमी तिद्दूंक आसा जाल्यार तांकां पब्लिकार तिद्दूंचे न्ही, दुसऱ्या मुखार तिद्दूंचे न्ही. बगार एकलोच आसतना, एकलेंच आसतना तांकां मोगान तिद्दूंक जाय. दुसऱ्यान एखाद्या वेळा आमचे थंय असलें चिंताप आसा जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी खासाक प्रयोजनाक पडनातली व्यक्ती म्हूण चिंतांक जाल्यार उडास दवरया. आमी देवाची भुरगीं, आमी तांची हांची न्ही. आमकां ताणें रचूना, हाणें रचूना. आमकां देवान रचला. देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपान रचला. म्हजे थंय तें टॅलंट ना जावंक पुरो, हें टॅलंट जावंक ना पुरो, वा हांवें कांय चूक केलें जावंक पुरो, पूण हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. तो म्हजो मोग करता, तो म्हाका राखता, सांबाळटा. त्या देखून हें सत आमी मोतीन दवरया आनी आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत जिवंकू, आमची तालंतां उर्जीत करूंक, बरें शिकोवंकू, समाजेन नांव जोडूंक आनी त्या मुखांतर देवाक महिमा दिवंक प्रयत्न करया. आनी तेन्ना आमी खंडीत जावन देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतल्या. देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतल्या. हें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आमी मागोंक वेता आसतना हे किर्तनाची पाठतळ आमी समजून घेवया. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. हंकारी काळीज देवाक केदेंकच मानवना. आनी हंकारी मनशाचें चिंताप अशें आसा, हांवें बलिदानां पेटयल्लेंच, डोनेशन दिल्लेंच, कॅन्डलां पेटयल्लींच म्हाका सोडवून मेळटा म्हूण. देव म्हणटा, तसलें हंकार, तसलीं बलिदानां म्हाका गरज ना. बदलाक म्हाका जाय मोग. आनी किर्तनाच्या दुसऱ्या चरणांत अशें किर्तनकार म्हणटा की, तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बल्यो ओपून दिल्यारय तुका नाका. वय एक खालतें काळीज, तेंच देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्त आनी खालतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करिनाय. हांगा खालतो म्हळ्यार बाग्गोनसोलसो म्हूण अर्थ न्ही. आमकां जायते फावटी खालतें जावंक बेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार बाग्गीदावानगे गुद्दू जास्ती म्हणून वडिलांची एक सांगणी आसा. पूण तसलें खालतेपण न्हय हें. हांगा खालतेपण म्हळ्यार वॉकिंग इन ट्रूथ, सतान चलचें म्हणून आमची कार्मेलीत माद्र आविलाची सांत तेरेज म्हणटा. कसलें सत? देवा मुखार हांव एक किरकोळ मनीस, तो देव, हांव मनीस. हें जावन आसा खालतेपण. आयच्या वपारींत त्या सुंकागाराक हें सत कळीत आसलें. त्या देखून तो देवा मुखार तकली उबारूंक योग्य न्हय म्हणून लेखून तो म्हणटा, हांव एक पातकी सोम्या म्हजी काकुळट कर म्हूण. तो खालतो मनीस. पूण हो आनी एकलो फारिजेव तो खालतो न्ही, पब्लिकान खालतो न्ही. ताचे थंय हांकार आसलो. तो चिंतालो तोच देव म्हूण. आनी देवान ताचे मागणे तिरस्कार केले. देवा लागीं मागच्या गी तो ताचे लागीं मागतालो. आपणाकच ताणें देव केल्लो, देखून देवान ताचे मागणे तिरस्कार केले. तर खालतेपण म्हळ्यार सतान चलचें. देवा मुखार आपूण कोण म्हूण कळीत आसचें. तर तसलो एक शेगूण मागोन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोवकन वड्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बल्यो ओपून दिल्यारय तुका नाका. वय
एक कलतें काळीस तेंच देवाक मन वता तें बलिदान. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदानां. सियोनाक तुजी दया माया दाखय. जेरुसलेमाच्यो वणोंदी नव्यान उबान दी. तेद्वां सर्वांच्यो होम बेटोवण्यो संतोस तुका हाडटल्यो. तुज्या यज्ञा वेदी वयर पाड्याची बेटोवणी जातली. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदानां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां
एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासताव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्याव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर केविन फर्नांडीस आनी सिस्टर लुइजा मेरी दोगांय कर्मेलीत, फिलिप क्रास्तो अंधेरी मुंबई टाउन, राणी डेनियल कोच्ची केरळ टाउन, गॅविन पिरेरा नित्यादर नगर मंगळूर टाउन, मौरिस डिसोजा नक्रे टाउन, सचिन डायस बडकळा कारवार टाउन, जेसिंता डिसोजा करकळा अत्तूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर विशेष रितीन हांव मागतां. त्या सांगता आज देवदीन ॲलिस गास्पर डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबय हिचो उडास काडटा आनी सर्वीस पोर देव तिका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.